नमस्कार, माझे नाव तेजन गणेश गावस। जसे की आता आमचे इलेक्शन येता तेन्ना आमचो नॉर्थ गोवाचो उमेदवार श्रीपाद भाऊ, तशेंच आमी श्रीपाद भाऊक भरपूर मतांनी निवडून हाडटले। हेच्यान पयलीं हाडला। श्रीपाद भाऊक सपोर्ट करप म्हणजे आमचे नरेंद्र मोदीजीक सपोर्ट करप। हेच्यान पयलीं अशें कितें ना की बाबा फर्स्ट टायम निवडून येतले जावं फर्स्ट टायम सरकार येतले आनी काम करतले जावं कितें केलां आसतलें अशें ना। तर फाटलीं 5 वर्सां आमकां खबर आसा मोदीजीन कितले आमच्या गोंया खातीर आनी भारता खातीर केल्लें आसा। जावं युथा खातीर तेंच्यांनी भरपूरशे कितें खूब केल्लें आसा। यंग एंटरप्रेनरांक खूब हेल्प केल्लो आसा आनी ऑलरेडी तेंचे स्कीम आसा आनी स्कीम इम्प्लिमेंटूय जाल्लो आसा आनी खूब जाणांनी फायदोय घेतलेलो आसा। आमच्या खूब गांवांत घेतलेलो आसा फायदो। सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, सगळ्या जनतेक रिक्वेस्ट करता की अब की बार मोदी सरकार, अब की बार 400 पार। आनी तशेंच आमच्या नॉर्थ गोवान आमी श्रीपाद भाऊक खूब भरपूर मतांनी निवडून हाडया आनी भारतीय जनता पार्टीचो विजय करूया। धन्यवाद।